The International Tiatr Convention held for the first time in Goa asserted the need to remove vulgarity from tiatrs. Convention also requested tiatrists to publish their scripts and come together by forgetting the difference among them. Youth needs guidance from senior tiatrists. International Tiatr Convention was held at Ravindra Bhavan, Madgaon on Sunday. Convention was organized by Kala Niketan Goa in association with Directorate of Art and Culture. Tiatr, Kal, Az and Falya was the topic of discussion. Tomazino Cardozo, Prince Jacob, Michael Gracias, Father Louis Gomes, Vinci Cordos, Ave Maria Afonso, Maria Menezes, along with other youths, shared their views during the convention. आसा ते प्रोड्युसर सगल्यांनी एक जावन हे कामाक एकवट जाय. मातशें एकवट जाय. आमचो एकवट ना तियात्रिस्ता मदें. जे भाशेन गोंयकारां मदें डिवायड जाला आनी गोंय काबार जालां, तेच भाशेन आमचे मदें डिविजन जावन तुमी तियात्री काबार करिनात. फुडले पिळगेक बऱ्यांतलो बरो तियात्र दिवया. वल्गॅरिटी आमकांय नाका. देखून फुडलो तियात्र विदावट वल्गॅरिटी जावन दी, बरे बरे तियात्र माचयेर येवन दी आनी फुडले पिळगेक जशें आयज आमी म्हणटा, आदले तियात्र आमी बरे दाखयले, फुडले पिळगेक म्हणून दी, आदले तियात्र म्हणजे आतांचे तियात्रिस्तान बरे दाखयले आनी तांणी सांगलो म्हणून आयज आमकां तियात्र पळोवंक मेळ्ळो. सगल्या तियात्रिस्तांक, सगल्या प्रोड्युसरांक, सगल्या दिग्दर्शकांक, सगल्यांनी तुमच्या तियात्राची पुस्तकां छापची, जे वरवीं साहित्य निर्माण जातलें आनी तेच साहित्य मागीर शिकपा खातीर जे कोण तियात्राक वचना तांचे खातीर ते उपलब्ध जातले. एकल्यान कितें वायट केलें म्हणून आमकां तियात्रिस्तान दुसरे नदरेन पळयनाका. खूब बरे तियात्रिस्ट आसात, खूब बरे मनीस आसात. आमचो रोजफन्स बाब आनी थोड्या दिसांनी 100 तियात्र करतलो. It is not a joke. Dr. Andre Rafal Fernandez and Dr. Cosma Fernandez were awarded with Tiatr Bhushan Puraskar. Some senior tiatrists were also felicitated on the occasion. Listen to the musical melodies of Qatar. एकूच गादार पांच फावटी रिपीट मोशें येता. सुटी जाल्या म्हूण पांयांचेर मोचे काडून उडी लुटून आमी उदकां घालताले. हेतुरी कातीरां गेल्या दुसऱ्या दिसा घरा पावताले. Our reporter Sandeep Toekar from Madgaon.